सुटकेच्या पुस्तकावेले वाचप. अवेस्वर 2. लेवीचे कुळयेंत एक दादलो आसलो. ताणे वचून लेवीचे एके दुवेक आपली पोतीन करून घेतली. ती गर्भेस्त जाली आनी तिणे एका भुरग्याक जल्म दिलो. तो भुरगो पळोवंक एकदम सोबीत दिसता देखून तिणे 3 म्हयने ताका लिपोवन दवरलो. ताका आनीक लिपोवन दवरूंक जायना तें पळोवन तिणे लोव्यांची एक पाटली केली आनी ताका दामोर आनी तांबी लायली आनी त्या भुरग्याक तातूंत भितर घालो आनी ती पाटली न्हंयचे देगेर झाडां मदें सोडली. कितें जाता तें पयस थावन पळोवंक ताची भयण थंयच रावली. तेन्ना फारावची धूव न्हंयत न्हावूंक आयली आनी तिच्यो चाकरणी न्हंयचे देगेर भोंवताल्यो. त्या झाडांनी तिणे एक पाटली पळयली आनी आपले चाकरणीक ती हाडूंक लायली. ती उगडटच तिका रडटा तो एक भुरगो दिश्टी पडलो. ताचे तिका चुरचुरे दिसले आनी तिणें म्हणलें, हो एक हेब्रेवांचो भुरगो जावंक जाय. तेन्ना भुरग्याचे भयणीन फारावचे धुवेक म्हणलें, तुजे खातीर ह्या भुरग्याक दूद दिवंक हेब्रेवां मदले एके बायलेक हांव आपोवंक वचूं? फारावचे धुवेन म्हणलें, होय वच. आनी चेडूं भुरग्याचे आवयक हाडूंक गेलें. तिका फारावचे धुवेन म्हणलें, ह्या भुरग्याक व्हर आनी म्हजे खातीर ताका दूद दी आनी तुजी मजुरी हांव तुका दितली. अशें ते बायलेन भुरग्याक व्हेलो आनी ताचो परामोस केलो. तो भुरगो वाडटच तिणें ताका फारावचे धुवेशीं हाडलो आनी हिणें ताका आपलोच पूत जाल्ले परी वागयलो. मोइसेस म्हूण तिणें ताका नांव दिलें, कित्याक तिणें म्हणलें, हांवें ताका उदकांतलो वयर काडला. तेन्ना वाडोन व्हडलो जातच मोइसेस एक दीस आपल्या भावा भयणीक भेट करूंक गेलो आनी कितले जोड तांचे जिवीत तें ताणें पळयलें. आनी एक इजिप्तकार एका हेब्रेवाक आपल्याच लोकांतल्या एकल्याक मारतालो तो ताणें देखलो. हेवटेन तेवटेन नदर मारून कोण ना म्हूण पळोवन त्या इजिप्तकाराक ताणें जिवेशी मारलो आनी रेंवेंत लिपयलो. दुसऱ्या दिसा तो परत आयलो आनी 2 हेब्रेव झगडटाले तें ताणें पळयलें. गुन्यांव आसलोल्याक ताणें म्हणलें, तुज्या सांगात्याक मारून तूं कितें करूंक सोदताय? ताणें ताका परतिपाल केलो, आमचे वयर तुका फुडारी आनी नितीदार कोणें नेमला? इजिप्तकाराक मारलोय तसो तूं म्हाकाय जिवेशी मारूंक सोदताय? मोइसेस भियेलो आनी आपणाच भितर ताणें म्हणलें, हांवें केल्ली ती वस्त सगल्यांच्या कानार पडली. फारावन ही खबर आयकली तेन्ना तो मोइसेसाक मारूंक सोदतालो. पूण मोइसेस फाराव सरशिल्लो पळोवन वचून मिद्यानाच्या देसांत वस्ती करूंक लागलो आनी एके बांयचेशी वचून बसलो. मिद्यानाच्या यादनिकाक 7 धुवो आसल्यो.
त्यो थंय आयल्यो आनी उदक ओडूंक लागल्यो। आपल्या बापायच्या हिंडा खातीर तांणी उदकाची आयदनां भरलीं, पूण कांय राखणे थंय आयले आनी तांकां धांवडायल्यो। ह्या वेळार मोइसेस तांच्या आदाराक आयलो आनी तांच्या हिंडाक उदक काडून घालें। त्यो घरा आयल्यो तेन्ना रेउएल तांच्या बापायन विचारलें, आयज तुमी इतले बेगी कशी घरा पावलीं? तांणी म्हणलें, एका इजिप्तकारान आमकां राखण्याच्या हातांतलीं सोडयलीं आनी आमच्या हिंडाक ताणें बांयचें उदक काडूनय दिलें। बापायन आपल्या धुवाक विचारलें, तो आतां खंय आसा आनी ताका तुमी थंयच कित्याक सांडलो? चलात आनी ताका हांगा आमच्या बरी जेवणाक आपोवन हाडात। तर मोइसेस तांगेर रावलो आनी जेथरोन आपली धूव मोइसेसाक पोतीन करून दिली। जिपोरा तिचें नांव। तिणें एका पुताक जल्म दिलो आनी गेर्शोम म्हूण नांव दिलें। मोइसेसान आपणाच भितर म्हणलें, ह्या गांवांत हांव परदेशी। थोडीं वर्सां उपरांत इजिप्ताचो पादशाह मेलो। इस्रायल परजा गुलामपणान रुदन करतालीं आनी देवाक उलो मारतालीं आनी गुलामपणांत थावन मारलोलो तांचो उलो देवा फुड्यांत पावलो। देवान तांचें रुदन आयकलें आनी आब्राहामाक, इसाकाक आनी जाकोबाक केलोले बासावणेचो ताका उगडास जालो। इस्रायल परजेन भोगलोलें दूख गुलामपण देवान मनांत घेतलें।